Welcome back to InCova News. Our Lady of Rosary Higher Secondary School, Donna Paula, hosted an inter-school quiz competition that saw participation from 10 schools. Master Naitik Mazrekar and Master Chirag Mazrekar of St. Francis Xavier Higher Secondary School, Sholim, emerged winners of the event. The prizes were presented by the chief guest, Professor Anju Prajal Sakardande of Dempe College, Miramar. नमस्कार येवकार. अवर लेडी ऑफ द रोजरी हायर सेकंडरी स्कूलाच्या वतीन सर्गेस्त प्रमोदिनी शशिकांत बोरकर यादस्तीक प्रश्नमाची सर्त घडोवन हाडली. पयले इनाम जैतिवंत मास्टर नैतीक मांजरेकर आणि चिराग मांजरेकर हांकां फावो जालें. माझे नाव नैतीक मांजरेकर. हांव शोरसून सेंट फ्रांसीस झेवियर उच्च माध्यमीक विद्यालयातून कर्नाटक. माझे नाव चिराग राजेंद्र मांजरेकर. टीचर, तुमच्या भुरग्यांची कामगिरी तुमकां कशी लागली? भुरग्यांची कामगिरी म्हाका उत्तम लागली. आणि ही कामगिरी ह्या कामगिरीच्या फाटल्यान तेंच्यांनी खूप त्रास घेतले. म्हणजे जायते प्रश्न सोडून काडप, लायब्ररीन वचप, मागीर स्टाफान ज्यो टिचरी आसा तेंच्या कडल्यान माहिती मेळप. सो आयज जे आमकां पयलें इनाम मेळ्ळां ताजें सगळें श्रेय ह्या दोगांय भुरग्यांक फावो जाता आनी इल्लेशें म्हाका फावो जाता. थँक्यू टीचर. देव बरें. सर्गेस्त प्रमोदिनी शशिकांत बोरकर यादस्तीक प्रश्नमाची सर्तीच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसा पणजेच्या धेंपटे कॉलेजीच्यो कोंकणी विशयाच्यो सहयोगी प्राध्यापिका भौमानीस अंजू प्रजल साखरदांडे. मडकयच्या पीसफुल सोसायटी बेथा मिनेजीस पुरस्कार दिवन तुमचो मान वाडयता. कोंकणी भाशेच्या उदरगती खातीर तुमी सतत योगदान दिलां. युवा महोत्सव कार्यावळ आणि आंखणी ह्या पुस्तिकेचे तुम्ही जोड संकलन केला. टाळ्याच्या कडकडाटान देव बरें करूं सगळ्यांक. Good morning and a very warm welcome to each one of you. It fills my heart with joy to see many bright young minds gathered here today, along with your esteemed teachers and guests. This day is not just about questions and answers. It is about celebrating a language that carries the soul of our people, the rhythm of our culture, and the fragrance of our heritage. To all the participants who have come from various schools, you are the torch bearers of Konkani today. By taking part in this quiz, you are not shaping your knowledge, but also keeping alive the treasures of a language that has been nurtured through song, poetry, stories, and faith. तसेच माझे सकल बशिल्ल्या सगळ्यांक नमस्कार करता. सगळ्यात सुरवेक अवर लेडी ऑफ रोजरी उच्च माध्यमिक विद्यालय तसेच भारतीय अस्मिताय केंद्र आणि ही जी सर्त दवरिल्ली प्रमोदिनी शशिकांत बोरकर यादस्तीक सर्तीत जी प्रायोजीत केल्ली आसा आमचे नूतन बाय हांचे मनाकाजा सावन दिनवास मानता. कारण तांणी आयच्या सुवाळ्याक म्हाका मुखेल सोयरे म्हणून आपयले म्हणून. खरें हांव मुखेल सोयरे म्हणून वचपाक म्हाका आवडना, पूण ही जी प्रस्नमाची सर्त आसा ती म्हजी सामकी जिवनकळीची. देखून आमच्या महाविद्यालयान आज ग्रीन डे हरीत दीस मनयता आसतना सुद्दां म्हाका हांगा येवपाची म्हजी उमळशीक म्हाका लागली. ताका लागून हांव ते बाकीचे म्हजे सहकार्याचेर घालून हांगा आयले. एक संस्कृतान सुभाषीत आशिल्ले ते म्हजे घट्ट तकलेन आसा. 8वे 9वेक आसतना हांव तें शिकिल्लें. ते सुभाषीत अशें आशिल्लें की ज्ञान तृष्णा गुरोनिष्ठा सदा ध्येन दक्षता एकाग्रता महत्वेच्छा विद्यार्थी गुण पंचकम. ज्ञान तृष्णा गिन्यान मेळोवपाची उमळशीक जी आता तुमकां आमचे प्रस्नमंच घेवपी सूरज बाबांनी सांगलें गिन्यान मेळ्ळात आमी हांगा शिकून वतली. जिखून वतली तशेंच शिकून वतली. तर आनी तशीच आमची सुचेता मॅडम तिका काल एक कोंकणी लेखक संघान
पुरस्कार दिल्लो आसा, ताका लागून सगळीं जाणां तांकां ताळयो. तर सगळ्यांचे अभिनंदन करून हांव म्हजी 2 उतरां 4 उतरां दिसता सोंपयता. देव बरें करूं. ग्रॅटिट्यूड इज अ पॉवरफुल कॅटलिस्ट फॉर हॅपीनेस. सगळ्यांच्याच पयलींच आभार मानता. आज आमची गोंयाचेर आधारीत प्रश्नमाची सर्त जाली. ह्या सर्तीक आमकां क्विज लॅब आधार दिलो. अवर लेडी ऑफ द रोजरी हायर सेकंडरी हांच्या तर्फे उपकार आठयता. आपल्या कल्पनेंतल्यान सुंदर अशी प्रश्नमांची तांणी रंगयली आणि विद्यार्थ्यां खातीर एक नवी माची तयार केली. त्या सगळ्यांचे तुमी ताळयो मारयन हे करात, आभार व्यक्त करात. सुंदर अशी प्रश्नमाची जाली. खंयचीय सर्त घेवपाची आसता तेन्ना आर्थीक पाठबळ म्हत्वाचें आसता. आयज आमी सर्गेस्त प्रमिलाताई बोरकर हांच्या नांवान सर्त घेतली. तांचे प्रायोजक आसले उतर संघरदांडे, तांचे हांव खूब उपकारी आसा. I would like to thank my principal, Sister Manisha Parmar, for her constant support for this type of activities. Thank you, one and all. जायात कोंकणी, जगयात कोंकणी. तुझे नाव कितें? म्हजें नांव दिप्कृष्ण हरीश कामत. म्हजें नांव शेफाली आदी. इस्कॉलाचें नाव? पुरुषोत्तम मालाबारकर उच्च माध्यमिक विद्यालय.